सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडयता. हांव क्रिस्टोफर डायस, गांवान वेली. कोंकणी उलोय, लंडन फुलोय, आवाज कम्युनिटी रेडिओ, सावथ हॅम्पटन, UK. तुमच्या मुखार दवरता म्हजी कविता. कविताचें नांव जावन आसा सोपन. कविता बरोवपी बाब आग्नेलो रिबेलो, रावता कोर्ताली, गोवा. सुरू करता म्हजी कविता सोपन. मन म्हजें दिपकायलें, स्वर्गांत हांव देंवलें दिसलें. म्हजेच कुशीक येवन बसलें, काळीज दादोसलें. म्हाकाच पळयत आसलें, नदरेक कोण ना दिसलें. काळजाचें पिंजरें तुकाच उगडलें, येवन काळजाच्या पिंजऱ्यांत रावलें. चान्न्या परी तुजें रूप, मळबा वयलें धवें धवें कूप. मोग आमचो गुपचूप, तूंच म्हज्या जिविताचो रूख. खोल आमच्या मोगाचो सागोर, सोडलें तुका सगलो दोंगोर. व्हांवता आमच्या मोगाची जोर, मोग तुजो करतलो जिवीत भर. पळयता म्हाका लिपोन, हाताक हात वेता तूं तोंड. दर्याच्या ल्हारांचे वेता लोटोन. उठलो हांव, पडलें म्हाका एक सपन. देव बरें करूं. कोंकणी उलय, लंडन फुलय.